आमचे जे आसा पळय ते गोवा फॉरवर्ड पार्टी किंवा आम आदमी सुद्दां जर हे आसल्या तर आयज आमच्या हितून पक्षान प्रवेश घेता, हे आमी सगळ्या ओपोनंटाक घेवन जो पळय फुडें जो आसा पळय 27 किंवा जिल्हा पंचायत आसा पळय थंयसर सगळे जाण मेळोन आमी काम करतले आनी कसो हे बीजेपीक कला उडोवपाचे आसा पळय तेजेर आमचो भर आसतलो. हांव आमच्या अध्यक्षांक सांगता की तेंचो रितसर आमच्या पक्षान तेंचो प्रवेश करतलो. धन्यवाद.